नमस्कार, म्हजें नांव एरिक अलेक्झांडर ओझेरियो। हांव मांडसोबान संघटनाचो गुरकार। मांडसोबानान जायत्या वर्सां जावन आमच्या लोकांक कोंकणी भास संस्कृती हाचे विशयांची वळख दिजे म्हणून एक पिंतूर काडूंक पिक्चर काडूंक आशा दाखयल्ली आनी ही आशा आतां जारी जाल्या। अस्मिताय म्हळ्यार आयडेंटिटी, एका मनशाची वळख, एका समुदायाची वळख हें दाखोवचें एक पिंतूर आतां तयार जाला मात न्हय, आख्ख्या संवसारांत हाची देखावणी जाल्या। 15 राष्ट्रांनी येदोळूच ती दाखयल्या आनी सगळ्यांक ती रुसल्या। आमचो उद्देश स्पश्ट आसलो की आमच्या लोकांक आपल्या संस्कृतीचेर वळख जायचे, संस्कृतीची वळख जायचे, भाशेची वळख जायचे, इतिहासाची वळख जायचे, आमी खंय आसले आनी थंय तावन हांगा कशें पावले ह्या विशयांत लोकांक कळयचें म्हूण सांगून आमचो उद्देश आसलो। पयशे करूंक या उरोवंक आमचो उद्देश न्हय। तरी हें फिल्म इतलें धांवलें आनी इतली यशस्वी जाली की आज आमकां एका वर्सा मट्टाक कलांगण चलोवंक हाच्या तावन दुडू उरला। आतां एक बेजाराची गजाल कितें म्हळ्यार आमी जाणां इज्रायलांत झुजाची काळी मडां आसात, देखून नातल्यार इज्रायलगार धांवून मुखार येते हें फिल्म आमच्या लोकांक दाखयता म्हणून। पूण हें जालें ना कितें म्हळ्यार ह्या झुजाचें बें आतां एका घडये भर तुमी तें पुरो विसारीचें कितें म्हळ्यार ह्या फिल्मांत जो विशय आसा तो आमच्या लोकांक जाय जाल्लो, देखून त्या भिरांते मदें तुमी हें पळयचें आनी संतोश पावचे आनी आपल्या भाशे संस्कृतायेंत अभिमान तुमी दाखयचे अशी आमची आशा। देखून ह्याच ऑगस्टाच्या 23 तारखेर सिनेमॅटिक हाऊस नंबर 3 स्प्रिंट झॅक स्ट्रीट नंबर 2 कॉर्नर ऑफ हाबा स्ट्रीट तेल अवीव हांगासर हें फिल्म दाखयतात। आतां एक विनंती आमच्या इज्रायलाच्या लोकां लागीं, तुमच्या भिरांते मदेंय मायगांव, मायभास आनी संस्कृती विसरनासतना जशें तुमी हाच्या आदीं हर एका फिल्माक सांगात दिला त्याच मापान या ताच्यान चड मापान तुमी दिजे, कितें म्हळ्यार हातूंत विशय आमचोच आसा, कोंकणी मनशांचो आसा, कोंकणी इतिहासाचो आसा। सांगात दिजे आनी हें फिल्म पळयचे आनी प्रोत्साह दिजे म्हणून तुमचे लागीं खालती विनंती। तुमी दितल्यात म्हूण बरवस्त हांव। देव बरें करूं तुमकां, तुमचें बरें जावं आनी बेगीनच ती झुजाची काळी मोडां तुमच्या तावन पाशार जावं अशें आमी मागता। देव बरें करूं।